आयज प्रेसा समोर येवपाचें कारण म्हणजे आयज खूब गॅप पडलो भोमकारान. गव्हर्मेंटान अशें चिंतचें न्हू की भोमकार न्हिदलेले आसा म्हणून. ज्या पद्दतीन खापरेश्वराक तेणी काडलो, हे देव देवतांक मानणारे लोक हे कित पर्यंत देवाक मान दितले हे आमी प्रत्यक्ष खापरेश्वर देवस्थाना कडेन पळयले. तेन्ना काल हे गांवांत येवन जेन्ना सर्वे करपाक लागले तेन्ना आमचे सती देवीच्या फुडें तेणी जो तेंचो हे मार्कींग दवरलो तो रिकॉर्डिंग करून दवरलेलो आसा आमी. आनी जे जाग्यार देवस्थानाक तेणी मार्कींग केलें थंय हेजेर कळटा की हो सरकार ह्या देव देवतां कडेन कसो खेळटा आनी हो देव देवतांक मानणारो सरकार न्हू. त्या खातीर खंय तरी ह्या जाणटेल्यांनी आमकां उलो मारलो की आमी जिते आसा हांगासर भोमकार, भलेही आमी ते दिसते आसत खापरेश्वर देवस्थाना कडेन राखता आसतना आमकां खूब त्रास पडले, कित्याक थंय तेका राखणारो थंय कोण ना जालो. जर आमचे असली जाणटी बायलां जर थंय आसली जाल्यार त्या जाग्यार आमचे रगत घेवनूच तेका काडचो पडटलो आसलो. आनी हेजे फुडें ती दाखोवंक सोदता की हेजे फुडें आमच्या देव देवतांचेर घालो घालपाक हो सरकार जर येयलो जाल्यार प्रत्यक्ष आमी फुडें आसतली हें सांगपा खातीर आयज आमी फुडें येयल्ले आसा. तेन्ना तेंच्याच उतरांनी पयलीं तांकां सांगो न्ही, मागीर हांव ब्रीफ करता सगळें. आयय फुडें आता हो सरकार आमीच निवडून हाडलेलो आणि हो सरकार आतां येवन आमची घरदारां सगळीं मोडून देवस्पण सगळें आमची देवाच्या हातें तो ओडूंक सोदता. आनी आमी आतां जाणटेल्यांनी खंय वचपाचें? आमचे भुरगे आसा ते तांकां गोंय म्हणून आसा म्हणून सुद्दां वळखूंक कळपाना, कित्याक हो गव्हर्मेंट आमचे सारको फाटीं लागला. आतां आमी खंय वचपाचें? आमची तरी चिंताक बाबा ही खंय वयतली ती पयलू आमकां मेळा येवन. काल येयले आनी ते देवा फुड्यान येवन जोको काडटा. ते जोको काडटा बाबा ते आमी विचारल्यार सुद्दां आमकां सांगता काय वचना काय वचना. काय वचना जाल्यार हांगा पणजी साकून तुमी सरकार हांगा कित्याक येयले? काय वचत जाल्यार आमकां सांगले तुमी तुमची बाबा तयारी करतात आमी म्हणून खंय तरी ते ना. येतात आनी जोगतात वयता माप काडून. फाल्यां सकाळीं हाडटले सवाळीं घालतले उखलून उडयतले आमकां. आमी भुरगीं बाळां घेवन खंय वचपाचें? आमी म्हणटा तें हांगा देवाक म्हणटा आमचें मारवाती आसा देवस्पण आनी तळय आहा सगळे आहा देवळा कडेन सगळे एका पोताक. आमी हात लावंक म्हणटा ती दिवचे ना. आमकां तुमी मारून सुद्दां उडयात पूण आमी हालचे ना ते हालचे ना. आमचें गांव आमचें देवस्पण कितें जाता तें आमकां खबर आहा. तुमी सरकार येता उस्तून उडयता थंय बाबा कितें जाता म्हणून आमकां विचारता तुमी? हें बाबा देवाचें कसलें देवस्पण हें? काडल्यार जाता काय काडीन जाल्यार जाता अशें म्हूण तुमी आमकां कित्याक विचारना? येता तें लागता खणो. आमी भुरगीं बाळां घेवन खंय वचपाचें आतां? आं देवा तुमी तर खाता आनी आमकां हांगा रावतले? आमकां रोकडेच खातले तुमी. आं आमी सगळीं जाणटेलीं बायलां सगळीं आमी हें केल्लें जाणटेल्यांनी तें तुमी आतां मोडून घालता? बरें करून दाखया मरे. व्हडलो व्हडलो सरकार येता तुमी. सरकार येवंक लागलेले हो आमचे गोंयान फाटीं पळय लागला. कितलीं वर्सां जालीं. आयज हांगा खल्लीता फाल्यां थंय खल्लीता. वचपाचें गोंयकारांनी. कितली 2 वर्सां पळय. काल ते परत सर्वे करपाक येयले. सर्वे करून येता आसतना तेणी आमचे सती देवस्थानात तेच्या फाटल्यान मेजरमेंट विचारल्यार सांगता पायपलायन म्हणून. तेणी आमी पायपलायन काम करपी हांव मनीस. तिणी पायपलायन खंय वयतले कितें तेणी आमकां सांगपाची गरज ना. आजून सुद्दां आमकां विचारल्यार सांगतात कांयच वयचें ना, हें वयचें ना तें वयचें ना. जाल्यार तुमी आमकां मेजून दाखय म्हळ्यार ते दाखोवंकूय तयार ना. तेन्ना आमच्या हांव प्रमोद सावंता कडेन मागता तुमी मनीस धाडचे आमकां लोकांक घेवचे आनी आमकां कंप्लीट कशें वयता तितलें आमकां दाखयचें. तें दाखयचें आनी बाबा तें कोण तितून मेळटा कोणाचें कितें वयता तेंचें बाबा तुमी कितें करतले इतलें तर लोकां कडेन तेणी येवन उलयचें आनी लोकांक कितें तर सांगचें. तेन्नाच आमी मागीर खरें मानतले. आयज तुमी फक्त लोकांक झगडे लावपा खातीर तुमी एक एस्तांव करता सारकें जालें ना. एमएलए आतां तर आमचो कांयच ना. तो आसुनूय उपयोग आनी ना आसून उपयोग आमकां कांयच तो आमकां आयकना. तो आयकल्यार तुमी सांगता हेका मतां मारलीं तेका मतां हें तेका आयकपाचें आनी कांयच ना. तेन्ना हांव प्रमोद सावंताक सांगता तो आतां आमचो मिनिस्टर गोंयचो तेणी कोणाकूय तर धाडचो ना तेणी येवचो आनी हांगासर लोकांक जमोवन तेणी कितें तरी उलोवन लोकां कडेन कितें तरी तेजें सोल्युशन काडचें अशें हांव मागता तेजे कडेन.
कालच्या टायमार तुम्ही मेजरमेंट जाला म्हणटात कितके जाण आयिल्ले आनी पायपलायन म्हणून ते कशें म्हणटात? ते आता कामदार ते पायपलायन सांगता आनी ऑफिसार ते गाडयांनी बसतात ते आमी फुडें वयता आरशे बंद करून रावतात. हांव आसलो फुडें हेजें उत्तर हांव दिता तुका, कित्याक प्रत्येक ते स्पॉटार हांव उबो आसलो थंय. आनी जेन्ना ते मेजूंक लागले पळय हांवें ताका क्वेश्चन केलो, बाबा तुमी आतां कितें मेजता काय म्हणून. तेणें म्हाका सांगलें की आमी पायपलायनीक लागून मेजता म्हणून. तांकां सोडलो आनी जे जाग्यार ते देवाचें आसलें मेन आमकां कशें आमची जी देवाची राखणदारांची जी हें आसा पळय त्या खातीर आमी चड झगडटा. सो हांव त्या देवा कडेन गेलो. देवा कडेन जर गेलो जाल्यार थंय तेणी मार्कींग केल्लें आसा देवाचे भायर, जी सती देवस्थान वयचें ना म्हूण सांगताले. थंय क्लिपींग आहा म्हाजे कडेन, हांवें रिकॉर्ड केलां सगळें. थंय मार्कींग करून ते गेले, कित्याक ती कंप्लीट ते भितर येता तितून. तुका दाखयल्या उपरांत कळटलें की ती सती देवस्थान कितली भितर आहा तेंच्या हितून. आनी थंय हांव रिकॉर्डिंग करता आसतना तेंचे इंजिनियर गाडयेन बसून रावल्या. ते स्पॉटार येना आन्सर दिवपाक आमकां. तेन्ना आमचो दुसरो सुरेश बाब आमचो गेलो विचारपाक, तेन्ना तेका उत्तर दिलें की आमी पयलीं केल्ली ती सर्वे सॉफ्ट आसली आमची, तेन्ना आतां कडक सर्वे करता. अरे कितें चल्लां हें सरकाराचें. पयलीं केल्लो तो सर्वे हितून 2 वर्सां झगडले आमी, आमकां भितर उडयले गेले आनी तूं आयज सांगता आमी सारको सर्वे करूंक येयला म्हणून. म्हणजे पयलो केल्लो तो कसलो सर्वे तर तुमी, म्हणजे आतां सारको कडक करूंक येयला म्हणून ताका उत्तर दिलें तेणें. आनी तेजे कामगार आसले पळय ते म्हाका सांगता आमी पायपलायनीचे. म्हणजे हे सरकाराचेर आमी खंय विश्वास धरचो. जो सीएम आयज मिरयता आपणे 6 वर्सां कंप्लीट केली म्हणून. 6 वर्सां कंप्लीट करता आसतना तूं हे गोंयकारांक कितले जस्टीस दिले. इतले प्रश्ना खातीर जे लोक गोंयचे रस्त्यार केन्नाच पळोवंक नासले ते प्रत्येक विशयाचेर आयज बसून ओल्ड गोवा हेजेर केदो व्हडलो बोवाळ जालो. त्या भुतानीचेर बोवाळ जालो. खंयच्या आनी खंय प्रत्येक गांवांनी आयज रस्त्यार येता लोक. सरकाराक आयज लज दिसपाक जाय आमच्या कार्यकाळीन हे लोकांक आमी रस्त्यार हाडले. तुमी म्हणटा कितें आमी डेव्हलपमेंट करता आनी डेव्हलपमेंट करपा खातीर खंय तरी हेच लोक परत परत थंय दिसता. अरे लज दिसोंक जाय तुमकां. लोकांक पिशे लागोंक ना रस्त्यार येवपाक. लोक कित्याक रस्त्यार येतात? तुमी जे चलयलां पळय वयल्या लोकांच्या घशान आमचें गोंय घालपा खातीर जी परंपरा तुमी एक चालू दवरल्या गोंय काबार करपाची, ती आमी गोंयकार राखपा खातीर उबे रावता थंय. आतां तुमकां केन्ना तेजी हें झलक मेळटली जाणा तूं, जेन्ना प्रत्येक गोंयचो घटक, प्रत्येक गोंयचो शिमे वयलो लोक जेन्ना भायर सरतले आनी तुमकां जबाब विचारतले तेन्ना तुका कळटलें तुमचो सरकार आनी पयलीं जे चलताले सरकार तेंच्या भितर फरक कितलो. तुवें 6 वर्सां कंप्लीट केली जाल्यार ह्या गोंयकारांक कितले जस्टीस दिले. आयज हो सरकार तुमचो 12च्यान चालू आसले तेन्ना गोंय कशें आसलें आनी आयज गोंय कशें आसा हेजो अभ्यास करचो तुमकां पडटलो. त्या टायमार गोंयांत कितलें एज्युटेशन जातालें आनी आयज तुमच्या कार्यकाळीन कितले लोक रस्त्यार येवन एज्युटेशना करता. ही लज खरी म्हणजे तुमकां दिसोंक जाय आसली. हें जे डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय आनी आमी ऑब्स्ट्रक्ट करता म्हणटा पळय ते कोणा खातीर डेव्हलपमेंट करता तुमी? खंयच्या तरी भायले लॉबिंग हांगासर हाडून आमचें गोंय काबार करपाचें षडयंत्र चालू जालां आनी तेका ऑपोज केलो जाल्यार आमी गोंयकार ऑपोज करता म्हणटा तुमी? आयज शिमे वयल्या आमच्या जागेकारांक तुमी काडून खंय तरी नाका ते अदृश्य तेंचेर हाडूंक लागलेले आसा. आमी न्हीद गोंयकार कित्या खातीर झगडटा खबर आहा तुमकां? आज जे लोक एक्टिविस्ट हे राखणदारांचेर उलयता हेजें कारण आसा. हे 12 जाणांचे शिमो, हे राखणदार, हे देव देवता हेंची रचना करपी हेच बारीक समाज आसा. हे बारीक समाजान, हे कश्टकरी समाजात, एसटी समाजात हे सगळे रचलेले आसा. ते राखपाचें काम आमी करता बारीक लोक. पयर तो रामा तिडकीन उलयलो, कित्याक उलयलो? तेका दुखले कित्याक? तो एसटी समाजाचो बांदव. तो शंकर पळजी उलयलो कित्याक? तो हे बारीक समाजाचो जे मांडणारे लोक आसा हे देव देवता. अरे सेंटिमेंट हर्ट जाता म्हणटा जाल्यार जे जाग्याचेर आमच्या देवाचेर घालो घालता पळय तेन्ना सेंटिमेंट आलो ना. आयज भोमकार 2 वर्सां रडटा जाल्यार तेन्ना सेंटिमेंट कोणाचेर? आयज पर्यंत आमी पयलो एकूय NGO जे संस्था आसा पळय देव देवतांच्यो त्यो एकदांय आमकां विचारूंक येयले ना मरे बाबा कित्याक रडटा काय म्हणून. हो सरकारूय केन्नाच येयलो ना बाबा कित्याक तुमी हांगा बॉब मारता काय म्हणून. आमी म्हणटा आमी बॉब मारता. ते बॉब कित्याक मारता
तेजी विचारपूस करपाक आमदार बसून येयलो ना आनी तुमचो सरकारांचोय घटक कोण येयलो ना हांगा. आज तुमी हें वयचे ना तें वयचे ना मिसगायड करता लोकांक आनी आमचो गांव काबार. आमी तुमकां आयज दाखोवन दिवंक येयल्या रस्त्यार, कित्याक हे बोमकार बाकीचे कडेन वोगी रावले म्हणून हे बोमकार हे लोक हांगासर वोगी रावचे ना. एक दीस असो येतलो की तुमकां हेच बोमकार म्हारग पडटले. हे बोमकार जिते आसा आनी ह्या गांवची राखण करपाक आमी समर्थ आसा हें दाखोवपा खातीर आनी एकदां आमी आयज रस्त्यार येवन तुमकां चेतावणी दिवंक येयल्या. आयज तुमची असेंब्ली चालू आहा फाल्यांच्यान. म्हाका पळोवंक जाय आमच्या खातीर आयज खंय तुमी कसलें उत्तर दितले ते. बाबा बोमान तुमी कितें करतले हेजें उत्तर ह्या सीएमा कडेन जाय. आयज जर तूं मोठ्या गाजा बाजान सांगता 6 वर्सां कंप्लीट केली जाल्यार हें एजिटेशन 2-2.5 वर्सां चालू आसा, तेजेर तुवें तोडगो कितें काडला काय हें बॉम्ब काबारूच करूंक, तें उत्तर आमकां जाय. उत्तर जाय आमकां, गप बसून चलना. तुमी काबार करतले म्हणटा जाल्यार तेकाय आमी तोंड दिवपाक आमी समर्थ आसा. तुमकां जर दिसता बोमा गांवांत आमकां सपोर्ट ना अशें तुमकां दिसता जाल्यार तो सपोर्ट देवाच्या रुपान तोवच उबो रावतलो आनी गोंयच्यान सपोर्ट मेळटलो काय ना तो येणारो काळ तुमकां दाखोवन दितलो. हो आमचो देव देवता, ही पंचशिष्टा आमकां आमची समर्थ आसा हो गांव राखपाक आनी हे तुमच्या सरकाराक आमी दाखोवन दितले. ह्या खातीरच आयज आमी येयल्ले आसा. जशें तुमी आमकां सांगलां कालच्या दिसा ऑफिशियल्स आयिल्ले आनी तेंच्यांनी रोड वायडनिंगाचेर ते हें केला, सर्वे केला म्हणटा तुमी. ते एक्चुअल रोड वायडनिंगाचेर जाला वॉटर पायपलायनीचेर जाला? तेणें सांगलें न्हू आमी कडक करता म्हणून. आतां तो सर्वे परतरी हे करता. म्हाजें म्हणणें तेच आसा न्हू. पयलीं केलें न्ही कितें केलें तर तुमी दोळे धापून करताले, आमकां भितर उडयले आनी कितें कितें केलें. आयज आमी 2-2.5 वर्सां रस्त्यार नासता जाल्यार ते खंयच्या आदाराचेर तुमी आमकां सांगताले हें वचना तें वचना. आयज जर परते सर्वे करूंक तुमी येयल्या म्हणटा कडक सर्वे, आमच्या मनशाक तुवें उत्तर दिलें ते कडक सर्वे करूंक येयल्या परते म्हणून. कडक आनी मोव म्हूण आसता ही कसली पिशामणां सरकाराची. म्हणजे हेज्या पयलीं तुमी कांय केलेंच ना हांगासर, अशेंच लोकांक उडोवंक येयले. आयज आमचे हेरिटेज एरियास आसा हांगासर, बायोडायवर्सिटीन ती लागोंक जाय. थंय तळयो आसा 2-2 आमच्यो. त्यो बायोडायवर्सिटीन तेजेर लक्ष घालचें पडटलें आतां हेजे फुडें. हे दोळ्यान दिसनासले काय कितें तळयो तुमचे 400 वर्साचे म्हणून. आयज जर हे हेजेर धर्तरेचेर तुमी भाटकारां कडेन घेतल्या म्हणटा जाल्यार आयज आमी सांगता हे भाटकार जे येयल्या 1907 येयल्या. हेज्या पयलीं ह्यो ज्यो जमणी आसल्यो त्यो आमच्या देव देवताच्यो आसल्यो. हे जे दोंगर तुमी खावंक वयता आयज आनी तुमी त्या दोंगरांक लागून जो गांव काबार करूंक वयता ते दोंगर आमच्या कमोलदास जमनी आनी ते देव देवताचे जमनी. ते तुमकां दाखोवन दितले आमी. तुमी समस्या आमी ओगी आसा म्हणून आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसा. ते दोंगर कशे विकतले आनी आमचो गांव कसो काबार करतले ते आमी पळयतले. कापस्ताद दाखयतले आमी हे बोमकार. जेन्ना तुमी तांकां विचारलें तेन्ना एकट्या मनशान तुमकां पायपलायनाचें म्हणलें, पूण ते पायपलायन बा आहा? कशी पायपलायन 2 सायडीनी येतली? एक्चुअल पायपलायन ना म्हणटा पायपलायन ना, पायपलायन वयल्या सायडीन कॅन्सल केली आशिल्ली पयली एक मोठी ती कॅन्सल केली. आतां बारीक सप्लाय आसा बारीक. तुमकां सांगता तेंच्यांनी रॉंग सांगला पायपलायन म्हणून. आनी सकयल पायपलायन एकूण हाडपा चान्सूच ना न्हू सकयल. आनी पायपलायन इन्चार्ज दोन्ही आसा वयले आसा, चालू आहा दोन्ही, रस्ते वयर आसा दोन्ही. रस्त्या वयर आसा. आनी इन्चार्ज आसा पळय नॅशनल हायवेन अपॉइंट केला तो थंय आसलो, गाडयेन बसून लिपोवन रावल्लो. आनी ते ऑफिसर येयले ते वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाचे न्हू, ते रोडाचे ऑफिसर येयले. जर तो सर्वे करपाक तुमी ते लोकांक धाडटा जाल्यार तुमी ते गाडयेन बसून रावंक जायना. तुमी तेजेर येवपाक जाय थंय. आमी जे उत्तरां विचारता आमकां रायट आसा न्हू. आमचो जेन्ना गांव तुमी काबार करूंक वयता तेन्ना ह्या आमकां फूल रायट दिल्लो आसा विचारपाक बाबा कितें करता काय म्हणून. आमकां मार्कींग जाय न्हू, आमी कितें मागता. आमचे जेन्ना देव देवताची जी रचना केल्लेली आसा थंय आमकां मार्कींग केल्लें जाय तुमचे कडल्यान. आमी इतलेंच मागता, आयज बसून तेच मागता. फोटिंगपणा करून आमचो गांव काबार करूं नाका. क्लियर या. तो तुका सांगतलो तेजेर अभ्यास तेणें केल्लो आसा सगळो. एक्चुली बायोडायवर्सिटीचे आमचे 2 झरे आहा पळय तेन्ना ऑलरेडी घेतल्या, डॉक्युमेंटेशन जाल्लें आसा. आनी ओल्ड गोवा टू भोमा एका नोटिसी सर्व जाल्या लोकां खातीर, पूण तेजो आजून DPR बी जावना रस्त्याचो. म्हणल्यार तेका काम आजून व्हडल्या सरकार पळय दाखयता आमकां विसडयता पळय तितलें आजून तें जावना. आमकां टेप लावन आमी ते येतात म्हणल्यार आमकां विसडयता एक तरेचें, म्हणजे तुमचें जालें म्हणून सगळें. हांवें म्हाजे म्हायती प्रमाणे आमकां डिपार्टमेंटाक कळ्ळें की DPR बी जावना रस्त्याचो. म्हणजे सरळ सरळ DPR केन्ना फायनल जातलो तेन्नाच फायनल जातलो, आजून सुद्दां हें कांयच जावना अशें जालें म्हाजें मत. आनी जर
बायोडायव्हर्सिटी आमी नोटिफाय केली. आमी 3 सायटी दिल्ल्या, नागजरवल्ली भूमी एक, हांगा नॅचरल रिसोर्सीस म्हळ्यार आमचो तो झरो आहा पळय दोंगर माथ्यातल्यान पोंच्यान येता तो, आनी तळी आमची व्हडली बोमाची जवळ 1275 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. बिलोंग्स टू कोमुदाद मालकीची. कोमुदादी आमी वचून म्हायती केल्यार कोमुदाद कितें सांगता, तुमकां जाय जाल्यार तुमी राखात ती. कोमुदाद हांगा बोर्ड फॉर्म जाल्लो ना, गांवांक जाय जाल्यार गांवांत ती राखपाची.